ऑडिबल माताजी. Yes, Prabhuji, you are audible very ओके. much. हरे कृष्ण. तो सगळे भक्तांक स्वागत सुस्वागत आजचे सत्संगांतु सनेज देवालय कीर्तन कोणाचे सेशन हमको शुरुआत करिए. ये वैष्णव भजन था. यशोमती नंदन. यशोमती नंदन ब्रजबर नागर. यशोमती नंदन ब्रजबर नागर. गोकुल रंजन कान्हा गोपी परनाधन मदन मनोहर. कालिय धमन विधान यशोमती नंदन ब्रजबर नागर. अमल हरि नाम अमीय विलासा विपिन पुरंदर नवीन नगर घोर. बंशीबदन सुवासा यशोमती नंदन ब्रजबर नागर. ब्रजजन पालन असुर कुल नाशन. ब्रजजन पालन असुर कुल नाशन. नंत गोधन रखवाला गोविंद माधव नवनीत तस्कर. गोविंद माधव नवनीत तस्कर. सुंदर नंद गोपाला यशोमती नंदन ब्रजभर नागर. यमुना तटचर गोपी बसन हार. यमुना तटचर गोपी बसन हार. रासरसिक कृपा मोया श्री राधावल्लभ वृंदावन नटभर. श्री राधावल्लभ वृंदावन नटवर. भक्ति विनोद आश्रया यशोमती नंदन ब्रजबरनागर. गोकुल रंजन कान्हा हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे. हरे हरे कृष्णा प्रभूजी. प्रभूजी तुम्ही म्यूट केलेलं सर. आवाज ऑटोमेटिकली नहीं ऑटोमेटिकली जन्म दिसता. आता ओके क्लिअर ओके. आहे माताजी. आता क्लिअर प्रभूजी. हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे.
जय राधा माधव राधा माधव श्री राधे। जय निताय सुंदर जय निताय सुंदर निताय सुंदर जय गौर हरि। जय जय प्रभुपाद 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 जय श्रील प्रभुपाद। ओम अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। हरे कृष्णा पुनः सगळे भक्तांग सुस्वागत आजच्या सेशनांतू तुमगल सट्टाले अनुग्रह तशीच कृपा याचन करून आमका इच्छे सेशन सुरुवात करूया. तर आज एक सनी एक लीलता कृष्णाली आम्ही आता दशमस्कंदांतू जैती लीला शिचुम याचा लास्ट लीला काळिय धमन लीला. तर ते काळिय दमन लीलाचे ಎಂಟ ನಾಲ್ಕು ಶ್ರೀಮದ್ ಭಾಗವತಾಂತು ದಶಮಸ್ಕಂದಾಂತು 17th ಚಾಪ್ಟರ್ ಆಚೆ ಎಂಟ आयचे फॉरेस्ट स्वॉलोइंग कृष्णान कशी की उज्जो नाल्या ते फॉरेस्ट फायर खामचे ते एक लीला वर्णन करत असं तशी ती 19th चॅप्टर तंतुई ए फॉरेस्ट फायर दोन्हीकडे आमका लीला मिळत असं तर आमका दोन्ही संक्षिप्त जाणून चर्चा करू प्रयास करूया. तन्या चॅप्टर ता दोन्ही तर आधीच्या सेशनांतू काळ्या दमन लीला तुम्ही सगळ्यांनी ऐकलेली असते आता प्रिव्हियस सेशनांतू तर ते काळ्या लीला सगळं जावन सगळे भारी टायर्ड झाले गोपबाले तशीच थंगशिले सगळे यशोदा माय असिल तर नंद महाराज असिल तर सगळे तर सगळ्यांनी जायत समय ते काळिंती नदी तिडारी समय स्पेंड करून कृष्ण लास्ट जायत समय ते निश्चिंत सार करत असे वेट करत असे कृष्ण तिदुकुन भाई देना ते काळिंती नदी कालिया सर्प जान जाइत फाइट आणि सगळं जान मेरे लास्ट आता कृष्ण भाई रहता कृष्ण भाई रेवनु ते कालिया നടനം नाल्या नृत्य सगळं जावन तंका सगटे गोपबाले तशीच गोपिकमारे सगटे भारी संतोषान इतमला तंका वापस कृष्णाक रिटर्न मिळलो ताजे ते भारी संतोषान त्यांनी किती करताय म्हणल्यारी ते सायं वेळू नाल्यार सायंदन हंगाच त्यांनी स्पेंड करू म्हळ्यार त्यांनी भारी टायर्ड झाले श्रीमद भागवतावर ननकरचे त्यांनी ते गायीचे दूध सरी पिंचाक तयार नाही इथे म्हणून सांगल्यारी ते काळे आले ते विष येईल लफ्तल्वे म्हणाल कारणारी कोण गायीचे दूध सरी पिन तिने हंगाची तेची रन्नांतूची रस्ट करू का त्यांनी तयार झाले इथे मला तांका विश्वास असेल तर कृष्ण असं देखून खंयचे एका आपत्तीत तरी मसल्यारी तर कृष्ण केलं रक्षण करता तशी ते दिसू त्यांनी थंगाची थंगेले रस्ट रात्रीचे रस्ट नाल्यारी पुढचे सगळं एर्पाड सगळं थंगाचे त्यांनी करून थंगाचे त्यांनी रस्ट करू तयार झाले ते समयारी ते वनांतू फायर नाल्यारी उज्ज लगता उज्ज्याला गुन्हे ना पडे ना इतकी कोरचे म्हणून सगळे भयाच्या गिजान देवाकच प्रार्थना करतात मला तांका भारी दृढ जावन असेल विश्वास असेल कृष्णा लगी इथे म्हणारी प्रिव्हियसली जायत इन्सिडेंट्स सांगतो तांका रक्षण करूक कृष्ण मुखारी असेल तवते हे इन्सिडेंट आणतो त्यांनी ती करताय म्हणल्यारी कृष्णाकची आपून घेताय तंदु चाहे एक सुंदर जावन एक श्लोक अस श्रीमद भागवतम 10.17.23 ओम नमो भगवते वासुदेवाय ओम नमो भगवते वासुदेवाय ओम नमो भगवते वासुदेवाय कृष्ण कृष्ण महाभाग हे रामामित विक्रमा एष घोरतमो वह्निस्तावकान् ग्रसते हि नः. Translation Srila Prabhupada ki jai. Vrindavana residents said, actually 17th chapter था थोड़ी श्रील प्रभुपाद राले डिसाइपल अंत अजय ट्रांसलेशन पर पढ़ सका दिलिया. Translation Vrindavana's residents said, Krishna, Krishna, O Lord of all opulence, O Rama, possessor of ultimate power, this most terrible fire is about to devour us, your devotees. तर त्यांनी कृष्णाले एक नाव म्हणतात भक्तवत्सला
नमे तर खंचे का आपत्ते तदरी मसलरी एस्पेशली गोकुलवासिजा मनसिले सगटे तनी कृष्णाक शरण इंचे तशी तनी कृष्णाक शरणागदी एगरताई तशी कृष्णाल नालेरी तंगिल कुतले जनालते रोदन ऐकुनु कृष्णु ते फायर फोर्स सब नालेरी फायर फॉरेस्ट फायर सगळ्याची तंगेले तोंडांत त्यांनी आवाहन करून घेताय तशी सगळे शमन गेले ते दुसरा रात त्यांनी थंयच्या रस्त्याने काणू नेक्स्ट डे त्यांनी वापस तंगेल गोकुलांतू वताय एक इन्सिडेंट हांगा येता सर मेरे नेक्स्ट इन्सिडेंट आमकां मेळचें श्रीमद भागवतम 19th चॅप्टर ते 19th चॅप्टर आमकां तेजे एक चॅप्टर समरी चोवया chapter heading शीर्षक swallowing the forest fire. This chapter describes how Lord Krishna saved the cows and the cowherd boys from a great fire in the Muncharanya forest. One day the cowherd boys became absorbed in sporting and allowed the cows to wander into a dense forest. Suddenly, a forest fire blazed up, and to escape its flames, the cows took refuge in a grove of sharp canes. When the cowherd boys missed their animals, they went searching for them. Following their hoof prints and the trail of blades of grass and other plants they had trampled or had broken with their teeth. Finally, the boys found the cows and removed them from the cane forest. But by the time the forest fire had grown strong and was threatening both the boys and the cows. Thus the cowherd boys took shelter of Sri Krishna, the master of all mystic power, who told them to close their eyes. They did so, and in a moment he had swallowed up the fire, his forest fire, and brought them all back to the Bhantira tree mentioned in the last chapter. Seeing this wonderful display of mystic potency, the cowherd boys thought Krishna must be a demigod, and they began to praise him. Then they all returned home. Hare Krishna. तबचा इंटरेस्टिंग जाने से लेकर चैप्टर का तब हमका सनसनी शिक्षा है आमगेल भक्ति जीवितांतो हमका प्राप्त करूयात ए चॅप्टर अंतकून थोडी हम ए चॅप्टर अंतम चांजन माना बरे म्हणून सांगल्यारी शुरुवाताक तनी गोपबाल म्हणून सांगल्यारी तनी गायक गोचरण नालरी गायक चरान गोचरणातनी रन्ना वच्चस तशी एक पावटी सगळे जावन कृष्णोई बलरामी सगळे असेलेले तंगेले सखाकळ सगळे जावन तनी गायकय सग मेळलो रन्नांत वच्च बळेरी एक पावटी तिजत सांगल्यारी तन्नी तंगेल जावनशिले सनसन खेळू तंतु सग तन्नी व्यर्थ व्यतीत जावन असिलेले तर कृष्ण तंतु इन्वॉल्वड असिलेलो तशी गाय सग इति करता सांगल्यारी ए रान म्हणून सांगल्यारी रान ए शुगर केनाचे ओढे रान असिलेले तर ते गाय ते शुगर केन हमचे मतीर तनी भितेर रन्नाचे भितेर वतसे तळी जा इतिजत महिलारी चर्डू नालेरी गोपबालन्मार सग तंगेल खेळू नाले तंगेल ते उत्तरवादित्व बेसिकली तंका घर कड्चुकुन बळेलेलो ए गईक चांजान चोमका नाले तंगेल ಏನ್ ಸಗ ಕೋರ್ಕಾಮಳನ್ പക്ഷെ തനി തങ്കൽ खेळांतु तनी चांजान इन्वॉल्व जान तनी विसोर्गेनी एक्चुअली इत्याकी ए लेले मळन तशी गायचे फाटी गेले चरडुआ तंगेल खेळू इत्यादी तू तनी इतने मग्न जावन असिलेले तवळ तशी आमगेल भक्ती जीवितांत मी तशी नाही मे आमका एक्चुअली भक्ती कोरक नाल्यारी ಇನ್ನಿನ್ನ ಕೋರ್ಕಾಮಳನ್ ಸಗೆ ಏಂದಿ ಉಂಟಂಕ ಭಕ್ತಿ ಎಂತು പക്ഷേ एक्चुअली इतिजता म्हण सांगल्यारी आमगेल साधना प्रॉपर तरी नाही मुसल्यारी आम्ही अशीच मायेन तुझ्या इत्त कूट आसा आमकां अट्रॅक्ट करचे तर गाय कशी कितें शुगर केन दिकून ताच्या मगलान वता तशीच आमगेल भक्ती
नाल्यार आमगेले एक व्यावहारिक जिवितांतू देखील आमकां अट्रॅक्ट करचे बेगी जायते चीज आसा. टीव्ही, मोबाईल, व्हॉट्सॲप, ट्विटर, फेसबुक, मागीर आमी भायर वताय तरी मातसो कस कन्न एडवर्टायजमेंट सगळं आसा. गाय तशीच तांणी वचून च्या आस्वादन करचे आसा. ये शुगर केन सगळं येदे समय वचून जमच्यानी गायक मनांजले तुम सांगले थंग चुकून सगळं सन एक उज्जो गती आमच्या गती तांणी दिखताय. तांकां मनांजले इतकी कष्ट येता सम तशीच वयना पडेन ते रान उणे उणे जावन उज्जो एक साइडा थुगून सगळेच ते रान उज्जो गेमचाजान आराम बिले तवळे ती कुने ना पडे ना एक गोप बालाय तन्नी भयचगी जतले इत म्हण सांगले तांकां दिल्लेल रेस्पॉन्सिबिलिटी तन्नी विसोरनु तंगेल खेळ अंत तन्नी मग्न झाले मागीर चमच्यानी गाय सगळं खत्ते गेली म्हणून तांकां कळना. तवळे ते अंतू श्रीमद भागवतां वर्णन करता येते म्हळ्यार तन्नी देवाल डिवोटीस कृष्णाल डिवोटीस भक्त भारी चतुरता तर तांणी ती करता सांगल्यार ते गायन खावन घेतले ते तृण आसलेले ते तृणाक फोळो करून तांकां मनां जालें हे रन्नांत गाय गेल्ल्या तशी चोयनापडे तांणी गाय सगळं दिखताय പക്ഷേ थंग भितेरे ना पड़े ना तनी दृश्य दिक्कुचित म्हळ्यार पुरा रान उज्जो आता खमच्या गदीच आसा तुतुल खबार भारी उज्जो तवळ इत्ती कोरका म्हणून तांकां कळना. പക്ഷെ तांकां एक भारी विश्वास आशिल्लो म्हळ्यार तांगेले कुटांतू कृष्ण आसा म्हळेले तशी तांणी हे विषम प्रतिसंधी खट्टांतूय कृष्णाकच उद्दुचे तंतु हे श्लोकांतूय सुंदरजान वर्णन करता सर श्रीमद भागवतम 10:19.9 कृष्ण कृष्ण महावीर हे रामामोध विक्रम दावाग्निना दह्यमानान् प्रपन्नां स्त्रातु मर्हतः. Translation, disciples of Srila Prabhupada ki jai. The cowherd boy said, "O Krishna, Krishna, most powerful one, O Rama, you whose powers, who proves never fails. Please save your devotees who are about to be burned by this forest fire and have come to take shelter of you." तशी तांणी सगळे मेळून देवाल प्रार्थना करतात कृष्णा कृष्णा येवन तूं आमकां रक्षण करी म्हूण. तवळे ऐकना आपणे ना कृष्णाके भारी दुःख जातले ते म्हणारे तगेल भक्त इति भारी एक संकटावस्थेर आसा तवळे कृष्ण इति करता म्हण सांगल्यार तगेल ते भासुरी कानु उद्दिता बासुरी उद्दिना मधुर जावन गीत गायना पडे ना गायक सगळं भारी संतोष जाता आनंद मिळता इति म्हळ्यार ते गायक कळता आनी आमकां भिमचा ना इति म्हळ्यार कृष्णाल ते मधुर जावन आशिल्ले बासुरीचे साऊंड ऐकू येता तांणी ते करता म्हळ्यार थांग थुकून ते खतें थुकून की ते साऊंड एमचे ते धिक्कारी तांणी एकाग्रतेन वापास येताय तेजे समयार ती जाता म्हण सांगल्यार ते रान सगळेंची ते फॉरेस्ट फायरान करतना भरले तर कशी भायर आमकां म्हळें गायक कांय मनान जायना हे दृश्य देखून बाकी गोपागळ ते सगळे देवालेगी दुशेरी प्रार्थना करताय. तर कृष्ण थांगा येता कृष्ण येवन तांकां एक इन्स्ट्रक्शन दिता इति म्हळ्यार तुमी सगळे तुमगेले ते दोळ सगळं धंपून घेय सांगताय. तर कृष्णाल तांकां भारी तुतूल विश्वास आशिल्लो तर ते इति करता म्हळ्यार तांणी सगळे तांगेले दोळ सगळं धंपून ते कृष्णाली प्रार्थना करता असे ते प्रार्थना करना पडेन कृष्ण नेक्स्ट सेकंड टाइम तिलकी तो उज्जो आशिल्लो ते सगळं तांणी स्वाळो करताय तांगेले ते फेसान नाल्यार मुखान ते स्वाळो करून सेकंड टाइमार ते गायकय तशीच गोपांके सगळ्यांके कृष्ण संरक्षण करता. येता सनी लीला प्रशांतू आमकां आमगेल भक्ती जिवनांतू मनां करचे बेक जायते लेसन आसा. तातूंचे फर्स्ट लेसन म्हण सांगल्यार आमकां येता आमकां जायती रेस्पॉन्सिबिलिटीज आसा न्हय आमी गृहस्थ जिवनांतू नाल्यार आमगेले कर्म क्षेत्रांतू आमकां जायते रेस्पॉन्सिबिलिटीज आसा. പക്ഷേ
तज्जापिशके भारी इम्पॉर्टन्स जावनसिल रिस्पॉन्सिबिलिटी आमका भक्ती जीवनांतू आसा. तवळे दोन्ही आमका कशी एक समयारी एक पॅरलली कशी आमका भक्तींत कॉम्प्रोमाइज कोरनातिल्ले स्टडी जावन आमकां मुखार वचचें तें एक इम्पॉर्टंट जावन एक फॅक्टर था. मागीर नेक्स्ट म्हूण सांगुचें दावाग्नी. दावाग्नी म्हळ्यार एक साऊंड तुम्ही हांचे एकांतू ऐकिनी नसवे कोणी सांगता सगळे दावाग्नी. आम्ही दिसाच गायन करप आसा मंगळ आरतींत. यतो दर्पणमार्जनं भावाग्निर्वापणं श्रेयचिन्तावितरणं श्रेयश्चंद्र ओके थैंक यू माताजी. संसार धावा नललितलोक त्रणाय कारुण्य घना घनत्वम. गुरुवाष्टकांत येत असं. तशीच हे संसार दावाग्नी दावाग्नी जे आमने आसले तेंतकून आमकां एक गुरुन एक इम्पॉर्टन्स आमकां हे भवसागरांतकून भायर आमकां मसरी मसल्यारी नाल्यार ते दावाग्नी तांतूय गाय नाल्यार ते गोपसनी ते उज्जा समयारी दावाग्नी जे आमने उज्जे वेळेरी तांणी ते करता की कृष्णाकच स्मरण करता न्हय तांकां तुजे सबार दृढ विश्वास आसा. तामचेल कोणी सांगता येता अशी एक इन्सिडेंट जावन तुम्ही दोळ कृष्णूच आता सांगता येता तुम्ही दोळ सगळं दंपून प्रार्थना कराय नाल्यार तुम्ही देवळां दंपून घेताय हांव तुमगेली रक्षा करता अशी सांगत मसल्यार आत्मार्थ जावन सांगता कोण कोण देवळां दंपून घेताय. कृष्ण प्रत्यक्ष जाणीन सांगत आम्ही आता अशी एक इन्सिडेंट डायरेक्ट आसा. आतांचे एक टेक्नॉलॉजी इतलीच एडवान्स्ड आसा सगळ्या हातांत एंड्रॉइड मोबाईल आसा सगळं आसा न्हय. आमी लायक ती करता न्ही एक मिनिट हांव तेजे पिक्चर न्ही सगळं काणू फेसबुकांतू नाल्यार ट्विटरांतू नाल्यार सगळ्यांतू पोस्ट करचे बेगीन न्हय. प्रशांत गोपगण तशी न्ही कृष्णानी ते सांगितले ते थोडीच तांणी पालन करचें. तेंदुकून आमगेले भक्ती जिवितांतू गुरुनी इन्स्ट्रक्शन्स इतले म्हळ्यार आमगी हे मायेंतू आमी ऑलरेडीच तांतू अट्रॅक्ट जावन माया मग्न जावन आसा. थोडे मायाथून संसार दावाग्नी जावन आशिल्ल्यान आमी एके दीस आमकां दिसता हे माया म्हणल्यार इतले अट्रॅक्टिव्ह चीज आसा म्हूण पक्षे आमी एक्चुअल इन रियालिटी दिखता मसल्यार दुःखत पतम पतम यत विपथान्न तेषाम न्हय. पक्षे ते आमकां करेक्ट जावन ते आमकां गायड करचे बेगी कोणाल एक इन्स्ट्रक्शन जे आमकां स्पिरिच्युअल मास्टर तेंदुकून आमगेले जिवितांतू एस्पेशली आध्यात्मिक जिवनांतू स्पिरिच्युअल लायफांतू एक स्पिरिच्युअल मास्टर कंपल्सरी जावन जे आमकां म्हूण सांगुचें. ते स्पिरिच्युअल मास्टर प्रामाणीक जे आमकां गुरु तांगेले इन्स्ट्रक्शन तांगेले आमी दीक्षा घेवन तांगेले इन्स्ट्रक्शन्स आमी करेक्ट जावन फॉलो करून आमी भक्तींत मुखार वता तरी मसल्यार आमगेले ते माया नाल्यार भौतीक सागर म्हूण सांगल्यार एक माया येता ते मायांतून आमकां भायर आमच्या वचतले ना तरी मसल्यार आमी तशीच भ्रमीत जावन अशीच आमगेलें जीवन मुखार वता आसतलें. खतय पंपता खतय ताजे एक एंट म्हूण आमकांच कळूंक भारी प्रयास जावन आसता. मागीर आचार्यगण सांगुचें आतां कृष्ण अंचली दोळ दंपू सांगत आसा इतले म्हण सांगल्यार आचार्यगण सांगता येता म्हळ्यार आमी हे दोळ दंपूचे म्हण सांगल्यार माया मायेक आमकां दोळ दंपून कृष्णाल प्रती नाल्यार कृष्णाल तवरी आमगेले ते दोळे सगळे आमगेले खंयच्या समयार 24/7 आमकां ते कृष्णानेच दर्शन नाल्यार आमगेले रक्षेक कृष्णूच म्हळ्यार एक दृढ विश्वास. इतले म्हळ्यार आमी मायेंत उतले अट्रॅक्ट जावन आमगेले एक जन्म आमकां कळना आमी उतले जन्म घेतलो म्हूण न्हय. तर आमी जायते जन्म घेतलो तर हे जिवनांतू हे मनुष्य जिवनांतू आमकां
भक्ताल कृपेन श्रील प्रभुपादाल कृपेन करताना आमकां मना गेल्लें. अशी सगळं आम्ही करता तरी मसल्यारी आमकां वापास आम्ही खतेन थून की येयलेले आमगेले ओरिजिनल जे आमचे ते गोलोकांत वचून कृष्णा लगी आमकां अशीच इलीला सगळं करोसीन एक सौभाग्य असम. ते आम्ही करेक्ट जे आमी फॉलो करता तरी मसल्यारी ते देखून कलियुगांतू एस्पेशली इतलेची हिपोक्रसी क्वारल सगळे जे आमने युगांत आमी जीवन मुखार वळचं आसा नवे. तर तांतू सिंपल जावन गुरु इतकी सांगत आसा आगे श्रील प्रभुपाद आमचे तुगून आगे रिक्वेस्ट करचें इतनेंत chanting 16 round minimum 16 round chanting intense japa or attentive japa. Next 4 regulative principle. Third म्हणून सांगूचे आम्ही ते गुरु प्रीचिंग नाल्यार तांगेले ते चैतन्य महाप्रभू मिशन आंतू प्रीचिंग आंतू आमकां आमचेल आमगेले ते കഴിവനുസരിച്ച് സഹായ कोरका उतनें तका गुरु आमचेल थुगून निमगून घेता. तळे हें आमी कृत्यांजान करता तरी मसल्यारी आमकांय कशी की आतां गाय नाल्यार ते गोपमारी सगळं तांचे भारी एक डिफरंट नाल्यार एक डिफिकल्ट सिट्युएशनार आशिल्ले പക്ഷെ तांणी कृत्यांजान ते कोणाकी उद्दुका ताकाच उद्दिलो तांकां रक्षा करूं जावन कृष्णूच मुखार प्रत्यक्ष जावन आसा न्ही. तर तशीच आम्ही ते माया एगेन्स्ट जावन युद्ध करू म्हगल्यारी भारी कष्ट जाता. ते कृष्णूच सांगत आसा भारी कष्ट म्हण खंयचे श्लोक म्हण कोणी सांगताय सगळे भगवद्गीतांत सांगत आसा कृष्ण माया एगेन्स्ट युद्ध करूचे म्हगल्यारी भारी कष्ट जाता. दैवी हेषा गुणमयीं माया दुरत्यया मामेव प्रपद्यन्ते मायामेतां तरन्ति ते. हाँ हरे कृष्णा थँक्यू माताजी. मायामेतां तरन्ति ते ये तरण कोरका तरी मसल्यारी आम्ही कोणानेच शरण घेम का अजनाथ नमे पूर्ण पुरुषोत्तम जे आमने श्रीकृष्ण तगेल भक्ती करता तरी मसल्यारी तगेलेच आम्ही शरण घेम का तगेल ते दिव्य जे आमने पायांचेरीच आम्ही शरण घेता तरी मसल्यारी कृष्ण सांगत വളരെ ഈസി താണ് तवळी तेची कृष्ण आली आम्ही शरण घेता तरी मसल्यारी आमगेले ते अंधकार जावन आशिल्ले ज्ञानतिमिरांधस्य ज्ञानांजन शलाकय तामगेले ते अंधकार दूर करून गुरु आमकां ते सहीच नाल्यार रायट पाथ आमकां दाखोवन दितलो. ते देखून आमकां भक्ती जिवितांतू प्रामाणीक गुरु लेक आवश्यकता. तर तांणी आमकां करेक्ट निर्देश दिवन मागीर आमकां आमगेले एस्पेशली मानव जिवनांतू आम्ही जायतं जीवन घेतलेलं आसा तांतू सगळ्यांक आमकां आवसू बापूस सगळं मिळत आसा. പക്ഷേ एक जीवनांतू आध्यात्मिक गुरु मिळता म्हणचे ಈಸಿ नाही दुर्लभ जावन आशिल्लें सुदुर्लभ जावन आशिल्लें. तवळे हे जीवनांत आमकां कोणालकी कृपेन करताना आमकां एक आध्यात्मिक जीवन मुखार चोलोवचें आसा एक सौभाग्य मेळ्ळें. तेंची एस्पेशली GSB गौड सारस्वत ब्राह्मण तेच परिवारांत जीवन मेळ्ळें नाल्यार आमकां जन्म मेळ्ळेलेंच व्हडलें सौभाग्य. तांतूची श्रील प्रभुपाद तशें जावन आशिल्ले एक वरिष्ठ आचार्याले मध्व गवडीय संप्रदाय ब्रह्म मध्व गवडीय संप्रदायांतून तांतू आमकां भक्ती करूशें एक सौभाग्य मेळ्ळें. तेवी सिंपल श्रील प्रभुपाद आगे इतकी सांगत आसा चॅन्टिंग फीस्टिंग डान्सिंग हे 3 चीज तर सांगत आहे भक्ती जीवितांत. चैतन्य महाप्रभु मिशन म्हगल्यारी खूब चॅन्टिंग कराय खूब प्रसाद ग्रहण कराय और खूब नृत्य कराय. उतने चिता खूब चॅन्टिंग खूब नृत्य कराय खूब प्रसाद ग्रहण कराय. हें करूं की तें प्रयास सवे देवाल नाम खूब जाण गायन करचें ते भक्ता संघांतू गायन आनीक नृत्य करचें सगळे जायना पडेन प्रसाद भगवल प्रसाद कृष्ण प्रसाद हे 3 चीज करता तरी मसल्यारी आमकां वापास ते कृष्णाल धामांत वचासील वाट गुरुच आमकां दाखोवन दिता म्हण श्रीमद भागवतांत एक सुंदर जावन आशिल्लो श्लोक आसा
नृलोकमाद्यं सुलभं सुदुर्लभं प्लवं सुकल्पं गुरुकर्णधारं मयानुकूलेन नभस्वतेरितं पुमान् भवाब्धिं न तरेत् स आत्मः. तवळे अंतित सांगूचे म्हळ्यार आमगेलें शरीर म्हूण सांगल्यार प्लवम एक बोट गतीत मनुष्य शरीर आमके भवसागर तारण करचे बेगे जावन दिल्लें एक चांग एक सुंदर जावन आशिल्लें बोट. तवळी सागर उतले होड भवसागर आमकां तारण करचें म्हण इसी न्ही. तवळे बोटाचे कपितान नाल्यार कॅप्टन जावन गुरु गुरु कर्णधारम गुरु आमकां दिला देवान कृष्णान रायट. मागीर हाजे हवा नाल्यार विंट विंट म्हूण सांगूचे ते शिप मुखार वचची काय तरी म्हटल्यार विंट जावं नमे हवा जावं ते हवा जावन अनुकूल जावन हवा जावन कृष्ण आमकां सगळे वेळार मार्गनिर्देशन दत्त आसा. तर आमकां स्पिरिच्युअल मास्टर मेळ्ळो तशीच कृष्णाल अनुकूल जावन आशिल्लें वातावरण मेळ्ळें. प्लवम नाल्यार आमकां मानव शरीर जावन आशिल्लें एक सुंदर जावन आशिल्लें बोट तेवे मेळ्ळें. ते मेळ्ळ लेगीन आमी देवाल भक्ती करून तें आमगे जीवन व्यर्थ करता तरी म्हटल्यार आमी आमगेले आत्माकच हत्या करचे गतीत. वगळे ब्रह्मस्तुती जावन आमचे श्लोकांतू सांगत असे समाश्रिताये पदपल्लवप्लवं महत्पदं पुण्ययशो मुरारी भवाम्बुतिर्वत्स पदं परं पदं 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 यत् विपथान्न तेषां. तवळतले ಒಳ್ಳೆ ಸಾಗರ ಜಾವನ ಸಿಲೇಕ ಭವಸಾಗರ ತಾರಣ ಕೊರಕ ಮುಂಚೆ ಈಸಿನಿ പക്ഷേ ते मुरारी तगेल चरणकमलाच्या आश्रय मी घेता तरी म्हसल्यारी हे भवसागर सनच एक वल्सपदम म्हणून सांगल्यारी गायचे चरडू ते चरडाले फुटप्रिंट्स उतूल आसतले सनच नमे ते फुटप्रिंट तांतू उतूल सवार की उद्दाक उल्कोळ जावन आसतले ते तुतलेच उद्दाक क्रॉस करूक भारी कष्ट ना. आमकां जस्ट एक क्रॉस आमगेले जस्ट आमी पायर मुखार दवरता तरी म्हटल्यार ते आमकां क्रॉस करयात. तावळे आमी कृष्णाले नाल्यार ते मुरारीले आमी पदकमलाचे आश्रय घेता तरी म्हटल्यार इवतले व्हडले जावन आशिल्ले भवसागराक कृष्ण इती करता सन जावन आशिल्ले ते बचडा नाल्यार बल्स पदम तांगेले पय्याचे उतून की जल तुतनेच स्पेस आमकां कवर करचे बेगे जावन देव दिता नाल्यार दाखोवन दिता. तुतले इसी कोण आमकां देव दितस तुतले सवार कृपा नाल्यार दयालुत कृष्ण. तावळे आमकां भक्ती जिवनांतू एस्पेशली कलियुगांतू सिंपल प्रोसेस आसता. एक कोंकणी भजन आसा तांतू सांगत असे सत्ययुगांतू ध्यानान मेळचो त्रेत्रांतू यज्ञ यागान द्वापरांतू परिचर्येन मेळता कलितू हरि कीर्तनान कलितू हरि कीर्तनान. तर कलियुगांतू बगळ उपाय ना आमकां ध्यान करचें म्हळ्यार एक सेकंड आमी ध्यानांत बसयात म्हणल्यार आमगेले मन अंगात हांगा सगळ्या कडेन वतस रायट. ध्यान संभव ना. त्रेतांतू यज्ञ तेवे संपन्न ना म्हळ्यार आमकां मेळचें साधन सामग्री सगळं आर्टिफिशियल प्युअर साधन कांय ना. मागीर द्वापरांत म्हणल्यार परिचर्या व्हडले व्हडले टेंपल सगळं कन्स्ट्रक्शन करता म्हळ्यार तेवे साध्य ना. तशें कलितू हरि कीर्तनान हरि कीर्तन करताय तरी म्हटल्यार हरि कीर्तनांतू थंगा आमकां कृष्णाल सानिध्य आमकां प्राप्त करतस. नारद महर्षी निंगीतस देवालगी म्हाका खतें तुका प्राप्त जाता तर देव सांगतस खतखतें सगळं हरिकथा नाल्यार मेले मिगेल कीर्तन देवाल कीर्तन चलतस थंगा सगळं मिगेन सानिध्य सम. श्रील प्रभुपादिनी आमकां दिल्लें सिंपल जावन आशिल्लें फॉर्मुला आतां चांटिंग डांसिंग एंड फीस्टिंग हे तीन
आम्ही कृत्य ज्ञान फॉलो करता तरी मुसल्यारी ते अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया ते प्रेमाञ्जनच्युरित भक्तिविलोचनेन ते आमगेल काजल प्रेमांचन काजल दाखवून नाल्यार लागोंदीम चबिगे गुरु सगळे असं राईट ते आम्ही कृतीज्ञान फॉलो करता तरी मुसल्यारी तो दृढ विश्वास ते दृढ विश्वास येता तरी मुसल्यारी आमकां भक्ती जिवनांतू मुखार वचा आसले साध्यता असं तर आमकां कशी की येता देवाल सुंदर जावन आशिल्ले पास्ट टायम सगळं आमकां दिकू वस्तले तातूं आमकां अनर्थ निर्वृत्ती जायता अनर्थ आसा आमगेले जिवितांत न्ही ते एक एक अनर्थ को आमकां दूर करता तरी मुसल्यारी भारी प्रयास आसा थोडी आमकां कशी की ताजे प्रोसेस म्हणल्यार श्रद्धा पहलेची सुरवाताकच आमकां श्रद्धा जे आमकां श्रद्धा मागीर साधू संग भक्ताल संग जे आमकां भजन क्रिया इतले तीन आमी निष्ठेन करताय तरी मुसल्यारी श्रद्धा साधु संग भजन क्रिया नेक्स्ट स्टेप जावन अनर्थ निर्वृत्ती तो आमगेले ते अनर्थ सगळे दूर जाता तरी मुसल्यारी कशी की आता ते आमचे आईचे लिलें तू गायन तांणी सगळं ऐकिलें ते कृष्णान ते मुरळी वादन न्हय आमगेले बेगे जाणी कृष्ण मुरळी वादन करतस पश आमगेले एका नान ऐकू येना इत दुगून की जायता अनर्थ आमगेले जीवनांत आसा ते एक एक अनर्थ दूर करून ते दुगून ते हरिनाम श्रद्धेन हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे हरे तर खंय सगळं तुमकां कॉन्ग्रिगेशन आसा नाल्यार सेंटर आसा दव्वळ आसा थंगा वचून भक्ताल संघ संडे प्रोग्राम आसतना संडे फीस्ट प्रोग्राम आसतना नाल्यार आता मुरलीधर चरण प्रभू सखीचरण माताजी त्यांनी हर सगळे दिवसा एक सेशन उतील भारी कष्टान प्रयास काण की त्यांनी तांकां ड्युटी आसा ना कर्मक्षेत्रांत त्यांनी वर्क करचे दरारी त्यांनी समय काणू तांगेले ते गुरु इन्स्ट्रक्शन फॉलो करचे बेगीच्यान इतली भारी कष्ट करताय तर तुम्ही उतरेची उतील कनेक्शन आसा 24 कनेक्शन्स आसा तर उतरे भारी श्रद्धेन तुम्ही सगळें मेळ्ळें तर तुमकां देवाल तो अनुग्रह आसो ते देवाल ते मुरळी वादन आमकां आयकू वचून सौभाग्य कृष्ण आमकां दिवो आमगेले जिवनांतले अर्थ अनर्थ सगळं सगळे संग जावन चेर संग ಒತ್ತುರ್ಮೇನ आमकां ते देवान कीर्तन करूशीन सौभाग्य देव आमकां दिवो आमकां कोण सगळ्यांक एक मेळीन देवाल ते भजन करूशीन भाग्य भक्ती आनंद आनंदांबुती वर्धनम नमे ते आनंद आमकां प्राप्त करूशीन सौभाग्य देव दिवो आमकां तो देवाल अनुग्रह गुरुल अनुग्रह मेळका मिळेल साष्टांग प्रणाम करून आयच्या सेशनाक विराम दिता कोणाक कितें एक्स्ट्रा ऍड करता जाल्यार ऍड करयात कसले प्रश्न आसल्यार ते डिस्कस करयात हरे कृष्णा थैंक यू सो मच वंशाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्यः च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः अनंत कोटि वैष्णव वृंद की जय श्रील प्रभुपाद की जय।